आयज आमचे केअरिंग सोल जो एक ग्रूप आसा जेंच्यांनी हो आयज एक प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा आनी हो प्रोग्राम स्पेशली आसा इन केस ऑफ एमर्जन्सी. जेन्ना एमर्जन्सी खंयसरी एक्सिडंट जालो जाल्यार कितें एमर्जन्सी जाल्यार ताका कसो हेल्प करपाचो आनी हेजे लागून हेंच्यांनी हो प्रोग्राम हाडलेलो म्हणून स्पेशली जे सगळे यंगस्टर्स हांगा बसले तांकां ते थियरी जे इन कॉलेब्रेशन विथ EMRI वांगडा केल्लेले आसा ते तांकां एक्सप्लेन करतले कशें प्रॅक्टिकली कशें लोकांची लायफ सेव करपाक ट्राय करपाक इन केस ऑफ एमर्जन्सी. सो एक न्यू कॉन्सेप्ट तेंच्यांनी रेडी केलेलो आसा तेज्या वांगडा तांकां प्रॅक्टिकलूय आसतलें. सेकेंड हाफ आसतलो तो प्रॅक्टिकल आसतलें. प्रॅक्टिकल इन द सेन्स बाबा इन केस ऑफ एमर्जन्सी कशें करप. सो हे दोनूय पार्ट आसा थियरी आनी प्रॅक्टिकल पार्ट आसा आनी तेका लागून हे केअरिंग सोल जे आख्या गोंयभर जे मेडिकल कॅम्प जावं या बाकीचे ब्लड डोनेशन कॅम्प जावं हे सगळे ऑर्गनायज करतात आनी आयज स्पेशली तेंच्यांनी JCI आमचो मुरगांव JCI हेज्या बरोबर कॉलेबरेट करून EMRI वांगडा कॉलेबरेट करून हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. म्हाका दिसता हेजो बेनिफीट आमचे फुडें ह्या भुरग्यां कडसून खूब जाणांक मेळोंक शकता इन केस ऑफ एमर्जन्सी. तुमी पळयता आयज रस्त्याचेर कितलेशे एक्सिडंट जातात आनी लोक पडलेले आसतात सादेपणी कोण हात घालपाक वचना त्या टायमाचेर जर ताका मातसो जर कोणें हेल्प केलो इन केस ऑफ एमर्जन्सी ताका फर्स्ट एड मेळ्ळो जाल्यार जी टॅक्नीक आयज ते शिकयतले तेजो म्हाका दिसता सोसायटीक लागून खूब हेल्प जातलो. तेजे लागून आयज हांव मुद्दाम ह्या इव्हेंटाक लागून हांगा येयलोलो आसा आनी म्हाका थोडीशी तेंचे कडसून शिक्षण मेळटलें अशें हांव अशें बाळगिता आनी त्याच प्रमाणे परत एकदां हांव केअरिंग सोलाक कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता कित्याक असो तेंच्यांनी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. आनी ह्या प्रोग्रामाक मुद्दाम आयज आमचो डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय प्रेजेंट आसा आनी तेणेन आमकां खुबशी आयज सांगत केलेली आसा. सो आयज अशे सगळे जाण वांगडा येवन सोसायटीक लागून म्हाका दिसता एक आमी बरें करपाक लागून फुडाकार घेतलेलो आसा आनी हेजो जो आसा इम्पॅक्ट आसा म्हाका दिसता हेजो स्पेशली कित्याक आयज यूथ आसल्या कारणान हेजो बेनिफीट आमकां इन रिटर्न सोसायटीक जातलो हेजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. सेविंग सोल्स तशें EMRI आणि JCI वास्को हेज्या दोन पालवान एक फर्स्ट रिस्पॉन्डर ट्रेनिंग प्रोग्राम हांगा आयोजीत केल्लो आसा. खूब बरें दिसता की भलायकी क्षेत्रांत अशें कितें तरी चल्लां कित्याक आमकां दिसता की आज खूब अशे अपघात जातात घरांत जावं किंवा रस्त्यार जावं लोक फर्स्ट एड किंवा फर्स्ट रिस्पॉन्डर ट्रेनिंग नासल्या कारणान लोक तांकां वाचोवपाक शकनात. सो सेविंग द लायफ इन दॅट गोल्डन आवर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमकां दिसता की कालच एक इन्सिडंट व्हडलो इन्सिडंट जालो ओरिसा खुबशे लोकांनी वाचयलें कित्याक तांकां तेंचे भितर एक सेविंग इन्स्टिंक्ट तेंचे कडेन हेल्पिंग इन्स्टिंक्ट आशिल्लो बट तेंच्यांनी वाचयलें. खूब जाणां लायनीन उबे आशिल्ले लोकांक रक्त दिवपाक. अशेंच आमकां तरी दिसता की आमी कितें तरी समाजा खातीर करपाचें कित्याक आतां पळयल्यार फर्स्ट रिस्पॉन्डर ट्रेनिंग जें आसा ह्या आज जें आसा तितून एक थियोरिटिकल आनी प्रॅक्टिकली आसतलें. सो म्हाका खूब बरें दिसता की पयलीं थियरी जाणून घेवपाची म्हणजे आपल्या शरिराक कशें एनाटॉमी फिजिओलॉजी कशी आसता आनी ताका आमी कशें ताचेर आमी विचार करपाचो नॉलेज घेवपाची आनी त्या नंतर एक प्रॅक्टिकल सेशन आसतलें तें आनीकूय तेजें गरजेचें आसा. सो म्हाका खूब बरें दिसता की आयच्या ह्या आमच्या आयोजीत प्रोग्रामान चडसो यंग एक पॉप्युलेशन किंवा टिन्स सगळे जमा जाल्ले आसा आनी अशेंच आमकां जाय की हे लोकूच हे भुरगीं जी आसा की आमची फुडची पिळगी जी आसा ती सगळ्या वाठारांनी अशें खंय कोणाक कितें त्रास जालो किंवा फर्स्ट रिस्पॉन्डर ट्रेनिंग जाय पडलें जाल्यार आमी फुडें सरून तांकां ट्रेनिंग दिवपाक जाय. आयज आमच्या ह्या कार्यक्रमांत श्री संकल्प आंबेडकर म्हणजे मोरगांवचे लाडके आमदार वेळान वेळ काडून आयले. बाकीचे सगळ्यांनी हांगा एक सपोर्ट सगळ्यांनी साथ दिवन असो एक प्रोग्राम केल्लो आसा. म्हाजी खूब तांकां शुभेच्छा आसा आनी फुडें सुद्दां ह्या भागांत किंवा पुराय गोंयांत खंय जर असो प्रोग्राम जाता आसत जाल्यार म्हाजी तांकां सहायता आसतली आनी हांव तांकां परत एकदां शुभेच्छा दिता. थँक्यू. जो आमचो प्रोग्राम आसा आयज कॅरिंग सोला थ्रू आमी केला कॅरिंग सोल आनी JCI. सो फर्स्ट जो आमचो असो वर्कशॉप आसलो जो आमी फोंड्या केल्लो सो आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. सो आमी चिंतलें की हो प्रोग्राम आमी वास्को आमच्या लोकां खातीर हाडटले. एमर्जन्सी आतां खबर आमी एज अ बाय स्टँडर्ड जेन्ना एक्सिडंट जाता तेन्ना लोक सारके आपूस जाता तांकां कळना की कितें करपाचें त्या टायमार. सो हो प्रोग्राम आमकां शिकयतले की एमर्जन्सीन हाव टू रिस्पॉन्ड टू एमर्जन्सी कळ्ळें. सो तेज्या खातीर हांव प्रोग्राम हाडला आनी हांव आशा करता हे सगळे लोक बरे शिकत घेतले आनी फुडें आनीक 10 लोकांक शिकयतले आनी अशी एक चेन अशी तयार जातली आनी आमी प्रयत्न आमचे चालू आहा की हो आमी सगळो जे वर्कशॉप आहा इनिशिएटीव हो आमी अख्ख्या गोंयभर व्हरतले फुडें आनी आमकां आमचे MLA संकल्प आंबेडकरांनी बरी मदत केल्ली आसा हितून. सो आमी हो कंटिन्यू दवरतले. आयज आमी हांगा घडोवन हाडलेलो आसा EMRI ग्रीन हेल्थ सर्विसा तर्फे फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स ट्रेनिंग. आमकां खबर आसा की आजच्या फाटल्या दिसांनी आमी खुबशे गजाली आयकला की एक्सिडंट जालो वो कोणाक प्रॉब्लम जाता
वाटेर कोणाक फिट्स येता, गाडी चलयता प्रॉब्लम जाता. सो तेन्ना अशी गजाल जाता की आमकां एम्बुलन्स येयसर रावपाक पडटा वा ताका हॉस्पिटला पर्यंत व्हरसर रावपाक पडटा. सो JCI मोर्मुगांव पोर्ट टावन कॅरिंग सोर्स इन असोसिएशन विथ EMRI ग्रीन हेल्थ सर्विसीस आमी एक प्रोग्राम येवजून हाडलो की वास्कोची जितली यूथ आसा मे बी फ्रॉम 18 to प्लस इयर्स तेंच्या खातीर आमी एक प्रोग्राम घडोवन हाडलो. तांकां EMRI फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स ट्रेनिंगान ट्रेन करपाचें, जितून की वाटेर खंय एक्सिडंट जालो कितें जालो कोण क्रॉस जाता जाल्यार तेंच्यांनी ताका हेल्प करपाचें. अशें म्हणून हो प्रोग्राम आमचो आसलो आनी जेचे तर्फे आमी एक्चुली इमॅजिन केल्लेलें की आमकां वास्कोचेच यूथ येतले, बट लकीली गोईंग टू सी मारगांव बिचोलीमच्यान सुद्दां यूथ येयलेले आसा आमचे ट्रेनिंगेन पार्टिसिपेट जावपाक, वीच इज अ व्हेरी गूड रिस्पॉन्स फॉर अस. हांव सगळ्यां लागीं मागता, तुमच्या तर्फे पूर्ण गोंया लागीं मागता की ही फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स ट्रेनिंग सगळ्यांनी घेवपाची, ज्याच्या तर्फे आमी सगळ्यांक हेल्प करपाक शकता. दिस इज नॉट फॉर युअर पर्सनल बेनिफीट बट ऑल्सो फॉर सोशल यूज ऑल्सो. वी कॅन हेल्प अ लॉट ऑफ पीपल. सो आज आमी एक प्रण घेवया की आमी सगळ्यांक हेल्प करतली, जितल्यांक गरज आसा तितल्यांक पावतली ही ट्रेनिंगे तर्फे. आनी आतां सद्याक एक फोंडा ट्रेनिंग सेशन जाला आनी एक वास्कोन जाला. हेच्या मुखार आमी ट्राय करतली की मारगांव, सालसेत, बिचोलीम त्या सायडीन सुद्दां आमी असे प्रोग्राम करून हाडूं शकू. My name is Dilip Param and I feel lucky to get opportunity to attend this wonderful program. It's about saving somebody's life. Imagine you are going on the road and somewhere you see somebody fallen on the road and you are standing watching him just helplessly. You can't do anything. And there is another scenario when you see a similar situation and now you know how to save his life. You go there, you do CPR and he is right back on his feet again. Now this someone at somewhere at some other time could be your very own. So this program empowers you to save somebody's life, and I'm so grateful to all these organizations who fantastically are organizing this and empowering us. I'm Smitesh, JP Smitesh Tayodekar, Zone Vice President of JCI India Zone 11 and a member of JCI Mormugaon Port Town. Today we see that we are seeing every second day a lot of accidents, a lot of mishaps happening, or many people are facing a lot of medical issues, suddenly medical emergencies at home. And to give them first line of treatment, there is no one nearby. By the time the ambulance arrives or by the time the nearest medical emergency helper reaches, it's late, or many a times the treatment doesn't start on time. So that is the time this first responders, creating first responders are very important. I feel every home, one first medical responder should be trained so that if there is any medical emergency in the house, he is the first person who starts giving the first medical response training. And along with that, we should have in societies, in communities, everywhere these trainers so that they can help people give first aid when there is a need arises of a medical emergency. Plus, we are seeing that today a lot of accidents happen along the roadsides or on the highways. But what we see is people gather around, they call ambulance, but there is nobody who is trained to give the first aid to that person. So when we were part of Red Cross in our school days, we were taught to give the first aid for different purposes, where there is maybe accident, maybe there is fractures, where how first aid can be given and then the patient can be taken to the hospital. The same way this training should be given to all the common men also, so that they come forward and they help people in mitigating this first aid issues. So I request, when we organize such programs, I request all the citizens of that particular area, citizens of Goa, to come forward and participate in such programs and make them successful. Train yourselves and make yourself a socially responsible medical respondent. My name is Pratiksha Satardekar. So I think this workshop is very important for one and all, because in all the life-threatening events that we encounter somewhere while going on the road or any audience that we are present in, because अशें आमी खूब फावटी आयकता की ओके एम्बुलन्स आनी 5-10 मिनटां बेगीन येयली जाल्यार तो मनीस वाचता,
लागलो तेजो जीव वाचता आसलो खूब बरें जाता आशिल्लें बट इवन एम्बुलन्स सगळ्या सिच्युएशनाक पावपाक पॉसिबल नासता खुबशे गजाली येता खुबशे हर्डल्स सुद्दां येता एम्बुलन्स पावपाक टायमार पॉसिबल आसना सो त्या टायमार असो कोण तरी जो ही ट्रेनींग ऑन बिहाफ ऑफ द डॉक्टर्स जाका सारकी नॉलेज आसा हेच्या बद्दल तो ही ट्रेनींग त्या मनशाक दी तर कोणाचो तरी जीव वाचपाक शकता सो इन दॅट पॉयंट ऑफ व्यू ही ट्रेनींग खूब इम्पॉर्टंट आनी जाता तितलें हें आनीक लोकां पर्यंत पावचें हेच्या फाटलें शिक्षण सुद्दां आनी प्रॅक्टिकल सुद्दां खूब लोकां भितर पावचो आनी हेचो खुबशे जाणांक उपयोग जावचे इतकेंच दॅट वी ऑल कॅन कॉन्ट्रिब्यूट इन सेवींग समन्स लायफ